ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजेचे म्युनिसिपालिटीचे नगरसेवक बाब लिओनी तशेंच म्हजे मित्र बाब मंगेश वेर्णेकार. 2-3 दीस जाले एक गोष्ट कानार पडली की आमचो कांपाल फुटबॉल ग्राउंड जो नवो बांदिल्लो आसा तो कोणाक तरी लीज आउट करपाचें सरकाराचो प्रयत्न चल्ला. खूब वायट दिसपाक लागलें. ल्हानपणाच्यान आमी त्या जाग्यार आमचो तो खेळपाची आमची ती जागा. स्कुलान आमी जेन्ना हे स्टुडंट्स आशिल्ले तेन्ना मार्च पास्टाची प्रॅक्टीस पासून सगळे आमचे 19 डिसेंबराचो कार्यक्रम, 15 आमचो 26 जानेवारीचो कार्यक्रम सगळे थंय जाताले. म्हणजे आमच्या चडशा पणजेकारांचे आनी ताळगांवकारांचे ल्हानपणूच त्या ग्रावंडाचेर खेळून भुरगे व्हडले जाल्ले आसा. आनी एक फुटबॉल ग्रावंड आमचो बरो आशिल्लो तो ऑलरेडी डेमोलिश करून थंय एक एक्झिबिशन्स आनी बाकीचे कसले शोज हे चालू आसा. आनी मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें इनिशिएटीव घेवन एक बरो फुटबॉल ग्रावंड हांगा बांदया, ह्या जाग्यार बांदया. तेन्नाच्या पयलीं दिगंबर कामत सरकारान तो गार्बेज यार्ड करून उडयल्लो. तुमकां सगळ्यांक जर याद आसा जाल्यार गार्बेज डंपिंग त्या जाग्यार जातालें. मागीर सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट मनोहर भाईन जेन्ना बांदून काडलें ताच्या नंतर ती सगळी गार्बेज बीन तेवटेनच्यान शिफ्ट करून एक बरी पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक फॅसिलिटी मेळची म्हणून एथलेटिक्स, फुटबॉल हाच्या खातीर हो एक ग्रावंड तयार करप सरकारा कडल्यान जालो. आतां हो सरकारान जेन्ना तयार केलो तेन्ना लोकांचे पयशे, टॅक्स पेयर्स मनी हो घेवन हो ग्रावंड बांदिल्लो आसा. आनी आतां कानार पडटा की प्रमोद सावंत सरकार हो ग्रावंड PPP मॉडेलाच्या नांवान एक खंयच्या तरी कॉर्पोरेट लॉबीक पणजेकारांचे आनी ताळगांवकारांच्या भुरग्यांचें भविश्य मॉर्गेज करपाचो प्रयत्न प्रमोद सावंत सरकाराचो चाललो. म्हणजे आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर कॉर्पोरेट लॉबी कडेन घाण दवरप हें ह्या सरकारा कडल्यान चल्लां. हांव फाटल्याय म्हज्या कितक्याशाच प्रेस कॉन्फरन्सांनी म्हणटा की गोंयकाराचे धंदे, बारीक मनशांचे धंदे, बारीक मनशांच्यो फॅसिलिटीज काडून कॉर्पोरेट लॉबीक कश्यो ना कश्यो दिवप हेंच ह्या सरकाराचें धोरण आसा. आनी हाजें सारकें डायरेक्ट एग्जाम्पल म्हणटा तें आज आमकां पळय दिसून येता. SAG ग्रावंड जो SAGन एक्चुअली मॅनेज करूंक जाय आनी आमच्या भुरग्यां खातीर बऱ्यो फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. म्हजें चली स्वता फुटबॉल प्लेयर. आज ताका खेळपा खातीर पणज्यान खंयच फॅसिलिटी ना. सो अशें आमचे कितकेशींच भुरगे आसा जांकां आज बऱ्यो फॅसिलिटीज पणज्यान मेळना. आनी दीस स्पोर्ट्स फॅसिलिटी हॅज टू बी फॉर द पीपल. इट इज बीन बिल्ड युजींग द टॅक्स पेयर्स मनी. तुमकां जर PPP मॉडेल बीन कितें करपाचें आशिल्लें पयलींच तें काडून सरकाराचो पयसो वेस्ट ना करता कोणाकूय दिवपाक जाय आशिल्लें आनी पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन करूंक जाय आशिल्लें. सो एक बरी फॅसिलिटी जंय आमी सगळे खेळून ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसा. हांव स्वता एक स्टेट बॅडमिंटन प्लेयर. फेलियर ऑफ दीस प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट मेजर म्हणटा तो डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमी पळयलां. लुसोफोनिया गेम्स जेन्ना जाल्ल्यो तेन्ना हें स्टेडियम बांदिल्लें फॉर गूड इंडोर स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज लायक बास्केटबॉल, आमचे व्हॉलीबॉल, बॅडमिंटन, तुका टेबल टेनीस, जिमनॅस्टिक्स अश्यो कितक्योश्योच गेम्स थंय जावपाक जाय. वेरेज त्यो सगळ्यो सोडून थंय चल्लें एक्झिबिशनां किंवा हांचे कोण तरी व्हडले लिडर येता तेन्ना थंय चलता मिटिंग्यो किंवा खंयचे तरी एक कोण परफॉर्मर हाडून थंय शो चालू आसा. म्हणजे ते SAGचो जो ताबो आसा तो म्हाका दिसता आतां काडून घेवपाची वेळ आयिल्ली आसा. SAG कडल्यान ते ESG करून उडोवपाचें. म्हणजे SAGची आनी गरज ना, फक्त ESGचीच गोंयकारांक गरज आसा. म्हणजे SAG कडल्यान करप कितें चल्लां, फक्त एक्झिबिशन्स. So this is a complete failure
ऑन पार्ट ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट